sota Iuka tiuvia kayon koro Misa pete kachir sahaya Lan borpat kau ciduk toro तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आयज आमी कितें भशेन वेर्स समारंभांत आमच्या फातिमा सायबिणीची ह्या नोवेनांत आमकां जाण एकल्याक देवा मुखार घालुया सायबीण मायची पांय दवरुया सगळी आमची मागणी करीत भशेन देवा मुखार घालुया आनी ह्या मिसाची बलिदानांत आमी सुरवात देवाच्या नांवान करुया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणांनो फातिमा सायबिणीचे पोटबेचे तयारेचो आयज निमाणो दीस आयचो विशय तेर्साचे मागणे कुटुंबाचे बोल आमचे पवित्र सोबेच्या दोतोनीन पोरमाणे तेर्साचे मागणे एक व्हडल्यांतले व्हड हातयार आमा क्रिस्तांवांक तेर्साच्या मागण्या वरवीं आमचे कुटुंब ओदीक आनी ओदीक घोट जावंक पावतात रुजारेच्या मागण्या वरवीं आमी कसलीय वायट ताणण्यांतली आनी सैतानाच्या फासांतली आमकां सुटका फावो जाता मारिया आपल्या जिवितांत सदांच उस्क्यान बोल्लोलें जिवीत जियेली तिणें सदांच देवाच्या उतराक पालो दिलो देखून तिका सोडवणेच्या कामांत सांगाती करूंक विचून काडली तर आमी सगल्यांनी आंकवार मारेची देख घेवन सदांच आमच्या कुटुंबांत तेर्स रोजार करून एकामेकाच्या उस्क्यान भरून जिवूंक आनी आमचे कुटुंब मागण्याचे कुटुंब जावूंक ह्या मिसा बलिदानांत देवाची कृपा आमकां मागुया मोगल बाबा भयणीनो आयज ह्या वेस्पाच्या दिसाक आमी खेरीत भशेन ह्या मिसांत आमी मदर ट्रीजा ह्या आमच्या समुदायाच्या सगळ्यांक कुटुंबा पासत आमी मागता तशेंच कित भशेन जायते आमचे सी फेरर्स हे आमच्या समुदायाचे आसा आनी आमच्या ह्या फिरगोजेन थंय जायते सी फेरर्स वावर करतात बोटीचेर तांचे पासून आमी खेरीत भशेन मागता आयज ह्या मिसाक देवान तांकां कित भशेन राखून सांबाळूंक तशेंच जायते आमचे टोरणाचे भुरगे कित भशेन अजून बेकार आसात तांकां नोकरी कित भशेन ते सोदतात तांचे वावरा धंद्याचेर कित भशेन देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया तशेंच कित भशेन मागुया आनी आमच्या मागण्यांत धरुया लिबर्टीचो भाव कित भशेन आमकां मागूंक लायला तो चड बरो क्रिटिकल कंडिशनान आसात मॅकलेन हे आमच्या भावा पासत आमी ह्या मिसान आनीक फावटी कित भशेन उगडास ताचो कोत्ता तेच भशेन आमची एक भयण ब्रिमा कित भशेन कोर्तालीची ही आमची भयण कित भशेन बरी ना तिका आमच्या मागण्याची गरज आमचे संस्थेचो नागपूर प्रॉविन्साचो एकलो आमचो भाव फादर लिजो क्रिटिकल तो आसा की भशेन निमोनिया जावन ताचे पासतूय की भशेन ताका भलायकी परतून देवान आमच्या मागण्यांतल्यान फावो करूंक म्हूण मागता मोगाल भाव भयणीनो आयज वेस्प्र आनी वेस म्हळ्यार की भशेन एक खुशालकाय कित्याक फाल्यांच्या दिसाक आमी आमचें परब संबरमता तर आयज ह्या वेस्पराक आमी 3 स्तोत्र गायतले आयज प्राचित रीत ना पूण त्या बदले करीत भशेन हे 3 स्तोत्र जावन आसा पवित्र सोबेचे सांजेचे मागणे जे आसा करीत भशेन ते आयज आमी ही स्तोत्रांतल्यान आमी ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान आमी आमचे सांजेचे प्रार्थना देवाक भेटयतल्यात 3 स्तोत्र आमी गायतल्यात A34, A21 आनी A28 ह्या स्तोत्रांतल्यान आमी देवाक दिनवासुया आनी करीत भशेन ह्या आमचे स्तोत्रांतल्यान सायबीण मायक आमी करीत भशेन आमचे उल्हास गावुया प्रतिगान पयले सुभागी तूं आंकवार मरे सगळ्या वस्तूंच्या रोचणाराक
तुझ्या कुशव्यांत तुवें सांबाळ्ळो. गीत आमी गायतले हांव A21. Nove gir Nove gir Lutzungaya Lutzungaya Pormesvora Pormesvora Vakana Vakana Shekashi Shekashi Ritume voi Ritume voi Deva sud Gitagaya Nove gir Lutzungaya Lutzungaya Pormesvora Pormesvora Vakana Vakana Shekashi Shekashi Ritume voi Ritume voi Deva sud Gitagaya Pormesvora Jamana Nitagayo Nakona Uikarat now Devache Lutzungaya Pormesvora Vakana Shekashi Ritume voi Deva sud Gitagaya Lutzungaya Pormesvora Vakana Shekashi Ritume voi Deva sud Gitagaya. प्रतिगान दुसरें जाणेन तुमकां रोचली ताका तुवें जल्म दिलोय तरी सासनाक तूं आंकवार. स्तोत्र आमी गायतले हांव A34. Sorvesvora krutsunga Novegi sundosubi Taunekeli votsoria Usviahata chabula Ani povit paulia Suitvoron sotvondili Rashtramokarishvara आपली सोडवण पुरकुटली प्रमाणिक पडफा कहिले इस्रायलाच्या कोराण्या विश्वासी मोग बसयलो तांचो दोर उगडासतलो शेकांची प्रितुबीची देवाची सोडवण फाकली आखी पृथ्वी गोणगोणा सर्वेस्पराच्या माना कुशल गीतां घडून गा आनंदाचे उल्हासू. प्रतिगान तिसरें सर्वेस्परा तुज्या देवाचो देवलो आशिर्वाद तुजेर दुवे आमा मनशांक जिविताचे फळ तुजे उदेशी बगूंक मेळ्ळे. स्तोत्र आमी गायतले हांव ह्या वेळार A28 सगोट आमी हे भाशेन सांगाता गावुया. Sorvesporaच्या माना नवे गीत रोचून गाया आमचे खातीर रोचोऱ्या ताणे करून दाखोया. Sorvesporaच्या माना संतोषाने गीत गायता Sorvesporacja mana
Sontosa negit gaita Putritar paulist paulia Patuloy ang kasorbo Sokля posang dakoili Putri apliamo gaci Sorves pora chamana Sontosa negit gaita Sorves pora chamana Sontosa negit gaita Pratuya सर्वेस परदेवा बहु भाग्यवंतान क्वारमरीक आयज आमी भक्तीन वंदिता जैतिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशीच आमकां तिची विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजो चलयता सासणाच्या सासणा Amen. दोर्नदूताच्या इतिहासावेलें वाचप जैतुनाच्या दोंगरांतावन शीस जेरुसल्याक परतले एका सोनवाराच्या वाटेंतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता शारांत भितर सरतोस ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले ते हे पेद्रो जुवांव जाकोब आंद्रे फिलीप तोमे बातोलोम्यू मॅथ्यू आल्फाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवंत सिमांव आनी जाकोबाचो पूत जुदास जेजूचे माये मारिये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच हेरां ओस्तोऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत असले देवाचे उतोरे देवाचे वदुडकार ह्या देवाच्या उतराक केट भाशेन आमी आमचो जबाब गितांतल्यान गावन दितल्यात Q5 बापा म्हज्या मोगाला Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Moja chivi tuja hata sota duka mata Let's pulmon mata Kita koshi Tu soupgar mata Soglian stoyar soglis mogan kita Papa Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Tuji skushi Saudi moje Sove Somes moja Soglia rosta Sove Itlian suki Dalus karis moje Tuji lagi ani magchekite Papa Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Papa Moja mogala Udgarak sugli ubirawiya
Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Aquí pove soba. Ego solo vosva. Soglak doshi potra. Tizo ego draka. Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Solves borak. Solves borak so Jesus. Solves por तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. Luca pormone Gesù Cristaचे शुभ तोमा. Moima tuka somnia. सोवे महिन्याच्या नाझरेत नावाच्या गालीतल्या नाग शारांत देवान गाब्रियल दुताक एक आंकवारशी धाडलो. दाविदीच्या घरांतले जुजे नावाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नमान कुरपेन बोल्लोले, सर्वेस्पूर तुजें सवें आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमाने वाकानी. Tuka Christa. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज निमाणो दीस खूब खुशालकाय भोगता, कित्याक हे 8 दीस नोवेनाचे आमचे खेरीत भाशेन खूब बरे तरेन आमी मागण्यांत सागल्यात म्हूण. मोगाल बाबणीनो, ह्या वर्साक आमचे सिल्वर जुबलीक आमी संबरमता आनी म्हजें मुखेल कारण खेरीत भाशेन हें नोवेनां करपाचें म्हणल्यार खेरीत भाशेन म्हजे समुदाय पासत मागूंक. ह्या 9 दिसांनी खेरीत भाशेन ह्या मिसाची बलिदानांतल्यान हांवें खेरीत भाशेन आमचे समुदाय पासत मागलां. हांवें खेरीत भाशेन देवाक आनी सायबीन मुखार आमचे दर एक कुटुंब हांवें दवरलां. आनी हें खेरीत भाशेन म्हजें दिन वास देवाक. जरी मीस जावन आसा पयले तेंगशी सगळ्या मागण्याचो तेर जावन आसा खडोप आमच्या बाबाटाचो. जरी मीस जावन आसा तेंगशी द हायेस्ट स्पिरिच्युअल exercise. The rosary is the foundation or the root of Christian life. हांव नको खंयच्या भाग्यवंतान अशें सांगलां जायत, but this is my experience of the rosary. मोगाल प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय तेसा मागणे कुटुंबाची बोळ. जेन्ना पवित्र सभेक खेरीत भाशेन काळी खूब हा पवित्र सभेचेर आयलें तेन्ना त्या घडीक सायबीण माय स्वर्गांतान देवून खेरीत भाशेन आमकां ह्या काळी कुपांतल्यान आमकां निवारली तिणें. 12व्या शेंकड्यांत
इन द 12th century ती पयली सेंट डॉमिनिक गुजमॅन ताका दिश्टी पडली आनी त्या काळार के भशेन एक हेरेजी चलतालें युरोपान आनी हे हेरेजी जावन आसा द कॅटिझम हेरेजी. ह्या हेरेजी म्हणल्यार जे देवान रचलां तें सगळें बरें आनी मनशाचे भितरचो किरीत भशेन आत्मो आसा तें देंवचार म्हूण ही एक हेरेजी आसलें. म्हणजे देवान देव बरो आनी तशेंच देवान वायटूय रचला. आनी त्या वेळार सायबीन माय सेंट डॉमिनिकाक तेर्साची मागणी शिकोवन ताका तेर्स कर म्हूण तांकां किरीत भशेन ताका सांगलें, हुकूम घातलो. आनी ह्या भाग्यवंतान ह्या तेर्साचे मागणे वरवीं सुमार 1 लाख जॉन बावट्टी एक भशेन पयस गेले पवित्र सभेच्यान ताणें तांकां भितर परतून हाडले. दुसरें गोंडी जे सायबीण माय किरीत भशेन दिश्टी पडली जावन आसले फातिमा गांवांत जेन्ना झूज द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बिगेन इन 1914. परतून सायबीण माय आपणें दर्शन किरीत भशेन भुरग्यांक दिली तेणें तेका भुरग्यांक तांचें चित्र किरीत भशेन आयज ह्या नव्या वेस्टमेंटाचेर आसा. हे ते एक जाण भुरगीं किरीत भशेन लुसी, फ्रांसिस्को आनी जसिंता आनी ही तिगाय भुरगीं देवर एट द एज फ्रॉम 9 to 12 सुपुली भुरगीं. कित्याक काय सायबीण मायन किरीत भशेन ह्या भुरग्यांक विचून काडली काय दुबावेरीत कित्याक भुरगीं जावन आसा देवाची रूप. भुरगींचें काळीज कितें भशेन मोगाचें तांचें काळीज भांगारा भशेन आनी ह्या भांगाराच्या तेका भुरग्यांक तिणेन विचून काडलीं. एक कुटुंबाची भुरगीं ती तांकां विचून काडून ताणें फकत तांकां 2 मॅसेज दिले, डू पेनन्स एंड द रोजरी, प्राचीत आनी तेर्साचे मागणे. कित्याक तेर्साचे मागणी सायबीण मायन सांगलें भाव भयणीनो, कित्याक सांगून तेणें मीस आयकत सदांच वचून सांतेस्म साक्रामेंता मुखार दिमी घालून मागणी करत. तिणें तशें कांय सांगना बट से द रोजरी म्हणजे देर इज सम पावर इन द रोजरी. म्हणजे ह्या तेर्साच्या खेरीत भशेन हात्यार एक भशेन आनी जेन्ना आमी सोगलीं हे तेर्साचें खेरीत भशेन हात्यार आमचें घेवन आमचे हातीन तेज करता, इट इज लायक अ स्वॉर्ड. एक तलवार कशें खेरीत भशेन दुस्मानाक हारोवंक. दिस इज द पावर ऑफ द रोजरी. जायती भाग्यवंत मोगाल भाव भयणीनो अशें म्हणटात तेर्साची वयर. मेनी सेंट्स दे टॉक अबाउट द रोजरी. सेंट बर्नार्ड अशें म्हणटालो, जेन्ना हांव तेर्साचे मागणें करतालो तेन्ना देंवचार म्हजेशी पयस धांवताले. देंवचार पयस धांवताले हांव जेन्ना तेर्साचे मागणें करतालो. पाप साहेब पियूस पांचव्यान केरीत भशेन ताणेन टर्की वयर झूज लेपेंतो हें बॅटल जालें तेन्ना केरीत भशेन हें झूज जे क्रिस्तांव जिखलें, ही डेडिकेटेड इट टू द लेडी ऑफ द रोजरी. सेंट मॉनफोर्ट हो एक भाग्यवंत केरीत भशेन तो सांगता तेर्साची मागणी जावन आसा एक मेंटल प्रेयर जे आमकां केरीत भशेन घोट कोत्ता. मोगाल प्रितीच्या भावा भयणीनो, हांव चड उलोवंक सोदिना कित्याक आमी जाणाव तेर्साचें मोल म्हळ्यार कितें. फातिमा सायबीन आपणाचें दर्शन दिलां केरीत भशेन आमकां सांगूंक द रोजरी वील सेव यू. मोगाल भावा भयणीनो, हांव तुमकां सांगता आमची फिरगोशींत जेन्ना आमी मिसां करतालीं तेन्ना आमचें मीस सदां पयलें तेर्स सुरू जावन आमी केद भशेन मीस करता. आनी आमच्या कोट्यार ही एक चाल जावन आसा
तेच करपाची, कित्याक ती आमची फातीम सायबीण आमकां उलो कोत्ता तेच करूंक सद्दां. आमचो जरी बाबाट आयज पर्यंत गोट आसा जाल्यार कित्याक आमची मुळां ह्या तेर्सांत आसा. आनी हे तेर्साची गूट जावन आसा खेरीत भाशेन 4 मिस्तेर, संतोसाचे, दुखीचे, मोहिमेचे आनी उजवाडाचे, जेजूचे आख्खें जिवीत आनी सायबीण मायची खेरीत भाशेन कशे भाशेन ते दोगूय सोडवनाचे वावरांत झुजले. म्हाका भाव भयणीनो, आमकां सोडवून जाय जाल्यार सायबीण मायन खेरीत भाशेन ह्या तेगांक भुरग्यांक हें शिकयलें. ये मुझे जेजू बोगोस आमकां येमकोणांतले उज्यांतले आमकां निबार सगले आत्म्यांक स्वर्गार वोर ओदी करून चोर गोरजेवंतक. ही मागणी खेरीत भाशेन दर एका मिस्तेरा फाटल्यान आमी कोत्ता. सगल्यांक आत्म्यांक स्वर्गार वोर. बाबूनो, जितले आमी तेर्साचे मागणे कोत्तले तितले आमी लागीं स्वर्गार पावतल्यात. हो म्हजो विस्वास आनी होच आमचो भावाट सदांच गोट आसून आमकां खेरीत भाशेन आयज पर्यंत द लेडी ऑफ रोजरी, द लेडी ऑफ फातिमा इज वर्किंग मिरेकल्स इन कॉटो. आमच्या मागण्याक लागून आमचो भावाट गोट आसा आनी आजून पर्यंत आमची सायबीण माय आमकां सांगची ना. हांव पळय सांगतलो, दिस रोजरी इज द मिरेकल फॉर आवर लायव्स. हें खरें खेरीत भाशेन एक गोवायकी. गोवायकी ते म्हळ्यार आमची सायबीण मायन आमकां सगल्यांक जेजू वरवीं आमकां राखला. जी कोण कोविडान क्रिटिकल आसलेली के भाशेन मागण्यान तांकां धरून तांकां भेटून ती आयज परतून घरांत येयल्यात सेफ. इट इज अ मिरेकल. इट इज नॉट अ सिंपल थिंग. आनी देखून हांव मुगे विटनस दिवंक सोदता की सायबीण मायन आमकां सगल्यांक जेजू वरवीं आमकां राखला बिकॉज ऑफ द रोजरी. आनी हो म्हजो बाबाट आनी होच म्हजो विस्वास सदांच आमकां ह्याच बाबाटान गोट आमी रावंक, कित्याक तेर्साच्या मागण्यांत बोळ आसा. आमेन. ह्या वेळार आमी थोडी आमची मागणी जेजू मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सोबेन वावुरतल्या सगल्या आमच्या वडिलांक पाद्री, माद्री, पवित्र आत्मेचें बोळ, कोटाय आनी कृपा मेळूंक, देवाची अखोड गोवाय जावंक, आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजे मागण्याचे आनी देवाच्या उतराची पोंटी आनी देवाचो मोग तांच्या काळजांक रिगोवंक, देवाचे मोहिमे विणोणेन देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आंकवार मारयेन आमचे सोडगीचे आवयन आमकां तेर्साचें कोंत दिवन मागणे आनी पिराचीत करूंक फळमायलें. दर एका कुटुंबान आनी मनशाच्या जिवितान सैताना आड झुजूंक आनी सोर्गीची वाट चलूंक आनी संवसारांत मोग, शांती आनी एकवट विस्तारूंक मायेच्या आदारान देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागणे कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी तेर्साचे मागणे कुटुंबांक बोळ म्हूण वळखून घेवन कोविड-19 हे मारिकार पिडीन कोसटवतना तेर्साचे मागणे करूंक देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. जेजूच्या नावान बाबा, हे मागणे कोत्ता हांव तुका. पळय मोगालो जेजू, ही थोडी आमची मागणी खेरीत भाशेन तुजे मुखार उबारल्यात. हे मागण्याक खेरीत भाशेन आमकां कान दिवन आयक क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Amen. C27, page 39, C27.
sogल्याच्या तनाकाती बोंतुनी आस्त्या पासो Soul Christi लोकाकाती पृथ्वीच्या मनशा पासो सगल्याच्या तनाकाती म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं मागुया हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत हे देणी आमी तुका भक्तीन समोर रुपता आनी तुजे हातींतली पोत्तून घेता ताचे वरवीं आमी सायबीन मायेचे विनवणेन तुजे दैवीक जिवन दिसान दीस अदीक आमी बरोवंक म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराताय सर्वेस्पर आमच्या देवा कडेन वासुया ओय वशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा सर्व काली आनी सर्व टाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायदेचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी मोठ्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी ताचे वरवीं एक नवो काल उदेलो पातकांचो लांब येवंक सोंपलो इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगलो संवसार आनी सर्गीचो सर दोलबार निरंतरी गायता हांव तुजे मुखार Sorgady संसार बोला तुझ्या वैभवान उसोगीन तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावे येता ताकासो उसोगीन तुका सोयसो बापा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कॉश्ट मरण सभेची आदी ताणें नुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर मुंची तेसपुरी जेवण जाता काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हातली पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कोर्राचें रगत पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतलें हे म्हज्या अग्रसत करत Bhavataco good purgotuya Sumya Jesu Ame Bovundo Kauta Ani Ye Kausitle Vieda Title Bauti Tu Vui Bovan Yesu Tuje Moron Purgoda बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काल्स तुका समर्पिता
तुझी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलो आमकां समेस्तांक पळयत आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराखे पितुमीचे विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागियोन बापा फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरो सुदृढ मेल्ल्या ती आमची बाबयनीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा गोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसलीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हे नव्यान खेरीत भशेन भाग गेले सगळ्यांक तुमच्या कुटुंबा पासत तुमची भुरगीं बाळां तरणाटी खेरीत भशेन जाणटी सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आमकां बरी करून भलायकी वाटेन उत्मीक वाटेन आयज आपलो वाडदीस जावं काजाराचो दीस मनयतात सगळ्यांचो आमी उगडास करता एक म्हजो इश्ट फादर जो खेरीत भशेन सलेशन पारी ताचो आयज वाडदीस ताचे पासत मागता ह्या कोविडान सापडलें सगळें आमचे कुटुंबा पासत देवाची पिखवणी आनी आयज खेरीत भशेन मागण्यांत दवरलां सगळ्यांक आमच्या कुटुंबान खेरीत भशेन आमचे सी फेरस पासतूय मागुया देवान तेंचेर आशिर्वाद घालूं जे बेकार आसात खेरीत भशेन वावर धंद्यान तांकां खेरीत भशेन तेजे कुरपेन तांकां खेरीत भशेन कितें बरें मेळोक म्हूण मागुया अशें आंकवार मरी देवाचे माई संगती बागिवून सुजे तुज्या पोथी बागिवून दोम दिता आनी सर्व काली तुका मानवले ते सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उर्वी या जेजू उर्वी या जेजू सांगाता या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा भाव भयणीनो 12व्या शेंकड्यांत जायते हेरेजीज आसले साबीन मायन डॉमिनिक गुजमॅन आनी ह्या भाग्यवंताक तेर्साची मागणी करूंक आपयले 19th सेंच्युरीन एक भशेन वर्ल्ड वॉर सुरू जालें तेन्ना साबीन परतून फातिमा गांवांत खेत भशेन पोर्चुगल ह्या तेगा भुरग्यांक दिश्टी पडले आनी सांगलें तेर्साची मागणी कर आयज जेन्ना आमी ह्या कोविडेची पिडीक सांपडल्यात आनी हो सेकंड वेव आमकां खेरीत भशेन इतली मोरना आमची खेरीत भशेन सगळ्यांचेर हाडलां तेन्ना साबीन माई तीच मॅसेज आयज आमकां खेरीत भशेन सांगूंक सोदतात तेर्साचे मागण्यान गोत रावात हांव तुमकां खेरीत भशेन सांबाळटली हेंच आमचो बाबाट जेजूचेरूच धरून जेजून शिकले मागणी आमी सगळीं बाबाटांत विचारुया आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायनी पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासून वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवेसान ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर राकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरम दिताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बावाटाचेर दिश घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूं सिका एकवटान सांबाळ तूं जजी येताय आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासणा आमेन सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया क्रिस्ताची शांती देवाची शेरी संसाराचे पाप काटोले आमचे काकलो उदको आमचे काकलो उदको देवाचे
शेरिये संसाराचे पाप काटोले आमचे काकलोत को आमचे काकलोत को देवाचे शेरिये संसाराचे पाप काटोले आमका शांती दे आमका शांती दे. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयला ती सगळी सुभागी सुमिया मोजे तुजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. हो तो वेळ आमी खेरीत भाशेन जेजूक आमच्या काळजान खेरीत भाशेन ओतमीक वाटेन घेवंक हे मागणें आमचें करून घेवया. मोगालो जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजी भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां जेजू. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलो म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसून म्हाका केदीच दिवं नाका. आमेन. आमचे सायबीन मायन खेळ भाशेन आमचे पासत जायते विस्मितां करून हाडला आनी देखून आमी खेळ भाशेन ह्या वेस्पराक आमी खेळ भाशेन तिजें तुस्त आमी गायता. WW16. Mozo våt, mozo respora, guacamia. Moja talca deva sove murgota. Mozo våt, mozo respora, guacamia. Moja talca deva sove murgota. Dauni landrik sa kunici diskali. Soglupin ka makabagi montolyo. Sormolistan makakeli mojapa. Movito ci soda mochita cena. Mozo vot mozo respora wakanda. Moja karka deva sove mulgota. Mozo vot mozo respora wakanda. Moja tarka deva sove mulgota. Apli bukti kotolya tayam sode. Pinke kablutoya da koita. Aplo bolista tu baron sol respo. Kalsan monan koto tolyak daudaita. Mozo vot mozo resporak wakanda. Moja tarka deva sove mulgota. Mozo vot mozo resporak wakanda. Moja tarka deva sove mulgota. Udvidarak sodra boile sheutita. Lampikak tomai mogahan boy kata. Ukelo liangka dos corta deliani. Restang salyar kari koron potita. Mozo vot mozo resporak wakanda. Moja tarka deva sove
mulgota. Mosuot mosores borak wakanta. Mauchatar kadeva sove mulgota. Ugras toruna pliadoyal mogatso. Israela kaplia zakrak balgita. Abrama kanita chadruputa. Dille butor viswashi Deus sabarta. Monsovot mosores morak wakanda. Monchatar kadeva sove morgota. Monsovot mosores morak wakanda. Monchatar kadeva sove morgota. Muy mapapa kaniputa kanaknya. Adiyata wani soda sodaka. Muy mapapa kaniputa kanaknya. Adiyata wani soda sodaka. Monsovot mosores morak wakanda. Monchatar kadeva sove mulgota. Monsovot mosores morak wakanda. Monchatar kadeva sove mulgota. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा, भाग्यवंत अंकवार मरीच्या फातिमा साहेबीची उगडास करून सर्गीची जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. त्याच अंकवार मरे आनी सगळ्या तुज्या भक्तां सांगता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. फामिलीचे मागणे आमी सगळीं हात जोडून नदीमी घालून खेळीत बशीन आमची फामील फातिमा साहेबिनीचे पांयाशी आमी दवरुया. सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां नाजराताचो पवित्र गराबो जिविताचो नमुनो कसो दिलाय. सोय मोग, शांती आनी संतोष वसता. खोल मागण्यांचो, नीज सांतिस्माचो आनी उपोट संतोषाचो तो जावं. फामिलीचे मागणे थावन सुखांत तशेंच दुखांत आमी एकठांय जिवच्याक आमकां आदार दी. दर एका फामिलीच्या मेंबरा सोवे जेजूक पळोवंक आमकां शिकय. अदीक करून तांची किरकोळ रुपांनी जेजूच्या सांतिस्माच्या काळजान आमची खालसां आपल्या सारकी शांत आनी ल्हानवीक करून आनी आमचे फामिलीचे जबाबदारी पवित्रपणान चलूंक आदार दिवं. देव आमचो मोग कोत्ता तेच परी आमी एकामेकाचो अदीक मोग दर दिसा करूं. तूं भोगशिताय ते परी आमी एकामेकाच्यो चुकी भोगसूंक. मोगाळा बापा, तूं दिताय तें घेवंक आनी तूं घेताय तें हास्त्या तोंडान दिवंक आमकां आदार दी. कटावीन कालसा मोरीच्या आमच्या संतोषाच्या प्रेस्तावा माग आमचे पासून भाग्यवत जुसे माग आमचे पासून पवित्र राखण्या बोडव्यानो आमकां सदांच राखात आनी सांबाळात. आमेन. आमची फामिली पासत एक आमचे बापान एक मान बरे. आमच्या पासर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. Naman Maria Kurpin bless always put तुझे त्या सावश्यामध्ये तुझं देवानी सदैव तुझा पूज येसो. तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो आणि सौर बोधवेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद ख्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे उपकार. मोगल बाबुनीनो, म्हाका खुशालकाय भक्तां सांगूं की आमची परबेची मीस CCR टीव्हीचेर तुमकां खेरीत भाशेन 13 तारखेक
सकाळची 8 तुमकां लायव्ह टॅलिकास्ट मेळटले. देव बरें करूं आनी हे भशेन गॉड ब्लेस यू. Angkwar mari Fatima sai bin man No man kuru Sobor salya vekta Gabriela Samla devachi man Torpawam kang song kostan Rawan